Welcome back to Goa News. Kalangut police have arrested Komal, son of Uttam Baraskar, a resident of Madhya Pradesh, in connection with a fatal stabbing in Kalangut. The accused has remanded to 6 days of police custody by the JMFC court in Mapsa. बरोबर जी सकाळी मर्डर रिपोर्ट झाल्या त्या रिपोर्टांत आमी मर्डर केस रजिस्टर केल्या. जो मनीस मेला ताचें नांव आसा राजबर रवी नारायण रामदर्शन भाई. ही इज फ्रॉम गुजरात सुरत. आनी हे लोक हे 4 जण लोक तेजे फ्रेंड्स गोंयान मुंबयच्यान आयिल्ले फ्रॉम डिफरंट डेस्टिनेशन. तांकां खंय तरी काजिनोन काम सोदपाक. सो तांचे ताजे एकट्याची मिसेस आसा तेजे बद्दल कितें तरी अशें तशें उलयलो. तिका आपल्याक मोबायलाचेर पळोवपाक जाय आनी कितें पळोवपाक जाय अशें जेन्ना सांगलें तेन्ना एक्युज्डाक राग आयलो आनी तांचे भितर आर्गुमेंट्स जाले. आर्गुमेंट्स जातकीर ती ताच्या रुमान तांची पयली झगडी जाली स्टार्ट आनी दे आर फॉलोड इन फ्रॉम बिहायंड अप टील द स्विमींग पूल. आनी थंय पावतकीर ताणें मेन जो एक्युज्ड आसा ताचें नांव जावन आसा कमल बरस्कर 28 वर्सां. आनी ताका ताच्या छातीचेर सुरी दबोवन ताची मर्डर केली. ह्या एक्युज्डाक आमी अरेस्ट केला. कलंगूट पुलीस स्टेशनाच्या लॉकअपान तो आसा. ताचो फुडलो रिमांड आमी घेवन मुखार इन्व्हेस्टिगेशन चालू दवरतले. सो सगळे एकाच गांवचे? ते सगळे मुंबयच्यान आयल्यात पूण ते बाकीचे दुसरे कडेन गांवचे आसपाक शकता. सगळे मुंबयच्यान आयले. सो हे कामाच्या निमतान आयलेले? कामाच्या निमित्तान आयले. तांकां खंयचे तरी काजिनोन कलंगूट जॉब मेळपाचो आशिल्लो अशें ते सांगतात. सो मेन हेतून एक्यूज कितले आता? एक हो मेन एक्यूज आहा काय तेजे वांगडी? एक्यूज आसा ताका आमी धरला. ज्या मनशान ताची मर्डर केली सुरी घेवन ताका आमी अरेस्ट केला. तातूंत बाकी एकटो एक्यूज आसपाक शकता ताका आमी धरतले. सद्याक एब्सकॉंडिंग आसा. सो खंयच्यान डिटेक्ट केला सर? सो कलंगूट ह्या भागांत आशिल्लो ताका आमी धरून हाडला हांगच्यान वास्कोच्यान. वास्कोच्यान. हय. सो सून आफ्टर द क्रायम ही सून आफ्टर द क्रायम. या Yes. More details I will update you after.